Welcome back to In Goa News. An awareness program on domestic violence, impact and legal provisions was organized at Ravindra Bhavan, Baina by ARZ NGO in collaboration with the Directorate of Women and Child Development. The event showcased survey findings by VM Salgaonkar College of Law students, featured survivor testimonies and included an informative session by probation officer Kavita Matkaikar. वुमन एंड चाइल्ड डेव्हलपमेंटाच्यान आमकां जुलायाच्यान प्रोटेक्शन ऑफिसर म्हणून नोटिफाय केला. सो आमी जी आतां महिला आसा ती तेंचेर जे डोमेस्टीक व्हायलन्स हे कार्य अशें घडोवन येता घरांनी, सो तांकां आमी हेल्प करपा खातीर आमी आसा. सो महिलांनी सगळ्यांनी एक आमकां नोटिफाय करचें येवन की तेंचेर हो अत्याचार घरांनी जाता म्हणून. सो तेज्या उपरांत आमी मागीर ती तेंच्यो कंप्लेनी ज्यो आसा त्यो कोर्टान आमी धाडटली आनी सो म्हणजे तांकां रिलीफ मेळच्या खातीर. सो एक 5 तरेच्यो रिलीफ तांकां मेळटा. सो एक मॉनिटरी रिलीफ आसा, तांकां कितें खर्च बीन कितें लागलेलो आसा किंवा तांकां मेडिकल एक्सपेन्सीस कितें आसा सो तेजे अंडर तांकां मेळटा. आनी जे मेंटेनन्स मेळटा, मेंटेनन्सूय आहा, सो ते मेंटेनन्सूय मेळटा. मागीर दुसरे जे प्रकारचे आसा ते प्रोटेक्शन मेळटा. सो तेंचो म्हणजे जो तेंचो घरान तेंचो हिंसा जो जाल्लो आसा, मारलेले वयता, सो ते स्टॉप करचे म्हणून तांकां एक प्रोटेक्शन म्हणून एक ऑर्डर मेळटा कोर्टांच्यान. सो मागीर तिसरे म्हटल्यार आसा ते हे आसा कंपेन्सेशन ऑर्डर आसा, जो तेंच्या स्ट्रेस बीन वाडटा तेंचो, सो तेज्या उपरांत तांकां जर मेडिकल एक्सपेन्सीस कितें आसा सो तेजेर तांकां कार्यरत जाता अशें मेळटा तांकां. आनी मागीर जे आसा कस्टडी ऑर्डर, म्हणजे ल्हान भुरगीं जर आसा बिलो 18 आसा, सो कस्टडी आवय कडेन आसपाक जाय. सो तेजे कस्टडी जर मागत जाल्यार तांकां कस्टडी मेळटा भुरग्यांची. सो मागीर लास्ट आहा ते म्हटल्यार म्हणजे तांकां जर भायर काडटा सो जाल्यार तांकां म्हणजे घराचेर तांकां रावपाची एक तांकां वेवस्था करची अशी घरान. म्हणजे तेचो मिस्टराचो आसा तांकां म्हणजे रेजिडन्स ऑर्डर मेळटा तांकां हेजे भायर तुमकां अप्रोच जाय तुमी तांकां हेल्प करपाक. हय हय. आनी एवरी थर्सडे हांव हांगा आसता, म्हणजे हितून ICDS आमचे प्रोजेक्ट आसा, ऑफिस आसा, सो थंयसर हांव एवरी थर्सडे आसता. सो तुमी अप्रोच जावची हांगासर येवन सगळीं जाणां जी म्हणजे वास्को एरियेन आसा ती सगळीं जाणां बायलां.